रिसॉर्ट हे जे आशव्या आसा आनी तातूंत प्रोस्टिट्युशन धंदे चलता म्हणून आनीक थंय मुजरा हो धंदो चलता म्हणून. मुजरा म्हणजे की कांय चलयांक आपयतात आनी ताका नाचपाक लायतात आनी तातूंतल्यान during the mujra and after the mujra the girls are sexually exploited, अशें आमकां भक्कम इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें. त्या प्रमाणे आमी एक टीम फॉर्म केली. पीआय पेडण्याम आमचो सचिन लोकरे आनी पीआय मोपा मिस्टर चिमुलकर हांची टीम फॉर्म केली आनी आमी एनजीओक आपयले. अर्थ एनजीओ, मिसेस जुलियाना लाहोर हांकां आपयले आनी एक टीम करून आमी ती रेड मारली. रेडीक आमकां थंय रेड करता तेन्ना आमकां दोन चलयो सापडल्यो. They were procured for prostitution. Attach the mobile of the both the accused person. Both the owner of the accused is Mr. Vijay Kumar Sarkar. He is originally from Jharkhand, and other accused manager or waiter is Mr. Ajit Kumar Jha. He is also from Bihar. So these two person we have arrested.